आमचे ताले कोरिया मोरी porcoduya posa durgani soria fula ekta koria ta soe okur gotya ani mai tuya Somli sagata melia Somli lagi sorya Amche tale egoria Modi Lord Conduya Falliamitor Otoli Hishelti Napoli Fulator Kut Miltoli Mariek Fagosali Sobli sanata belia Sobli lagi sorya Acetare ecoria Mori porcoduya Devamuka uboramcha Amche modля favorna Favona stana Fukiamogan Devanam kai kelia Favona stana Fukiamogan Devanam kai kelia Tache utor kanar podo Zalya jivon kodo suro Kashamkan jivi kocha Aistuam toloi tolo Kashamkan jivi kocha Aistuam toloi tolo बापाचे आणि बुधाचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे Amen आमच्या सुमिया दुर्गेसाची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे हासो तुमचे सवे आसू
मोगाल भाव भयणीनो, आयज नोवेनाचो पयलो दीस. तर आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा वचात बोडव्याचे राणये भाशेन देवाक बघून शुभ वर्तमान परगटात. स्वर्गा राजान आंच बोडवे दीस रात देवाचे मुखामोळ बोगीत आसात आनी ताची तुस कोत्तात. तशेंच आमी जाणात बोडवे देवाचे दूत. देव सांगता तें काम ते कोत्ता आनी मनशा फुडाक देवाची सोडवण फाटयतात. आंकवार मारये बोडव्याचे राणये हो माताळो आमी नियाळटाना आमच्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनी देवाक लागीं आसूं आनी ताचे वाटेन चलूंक देवा लागीं ह्या मिसांत मागुया. जाते बॉडी आमी आमच्या भुरग्यांक देवा सशी हाडूंक प्रयत्न करूंक ना, न्हय म्हण आमी बी देवाची ओळख ताका दिवंक ना. आवय बापूय कशी ह्या आनी सबार चुकींक लागून ह्या प्राचीत रितीन वांटो घेवन देवा लागीं बोक्षणे मागुया. मारिया भावाताची ओस्तोरी आपल्या पुताची आवय जावन देवान तिका विचून काडली तेन्ना देवाक जबाब दिवंक तिका सोंपें जावंक ना. तरी ती देवाची खुशी म्हूण तिका गोमता तेन्ना ती भावार्थान देवाचें आपोवणें मांडून घेता. आमचेर वायट परिस्थिती येता तेन्ना तुजेर आमचो भावार्थ थिरावचे बदलेक आमचो भावार्थान हाडला. आमकां बोगोस. सोम्या काकुतकर. सुमिया काकुतकर. मारयेन सोदांच बापाची खोशी केली. क्रिस्ता जेजू ल्हाना आनी ओकोस्ता सोवें आमी आमचो हुस्को करूंक दवरूंक ना. ह्या वरवीं आमी बापाची खोशी करूंक आनी चलूंक आमकां बोगोस. क्रिस्ता काकुतकर. क्रिस्ता काकुतकर. मारिया मागण्याची ओस्तोरी. सोम्या जेजू आमी आमच्या जिवितांत तेर रोजाराक वेळ दिवंक ना, दुसऱ्या संवसारान वस्तूंक वेळ दिला. आमकां बोगोस. सोम्या काकुतकर. सुमिया काकुतकर. सर्वप्रभुता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. ह्याच्या दिसाक पयले नवेन दिता रोजालीन फर्नांडीस ह्या आमचे भयणीचे पासत मागुया. सायबडीची मजतीन तिचेर आनी तिच्या कुटुंबाचेर देवान आशिर्वाद घालूंक. आयज आपलो वाडदीस मनयता तांचेरूय बी देवान आशिर्वाद घालचो. बो करून पिडीत आसा ताका भलायकी पेकोणी सायबडीची मजतीन मागुया. बो करून मागुया. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी जेन्ना आमी सायबडीच्या गुणांचेर मात्रेल्याचेर टायटल्स ऑफ मॅरी हाचेर नियाळ कोत्तले बो करून आमच्या भुरग्यांक आवय बापायनी नोवेनां काडपाक तांचें मन उजवाडावंक तांचे पासत मागुया. प्रार्थुया. काकुत्सारा देवा आमी भोव वस्कोत भुरगीं तुजी देखून ह्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमच्या अंतस्करणाक वस्कोतायेन आमकां बोड दी म्हूण आनी आमच्या कोडेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुताच्या दुर्गेसाचो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासणेच्या सासना. दानियल प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवासन मांडून दवरली आनी काला लुगां आदलो कोण एकलो आसनार येवन बसलो. ताचे नेस्पां आवरून हिमा परी धवे. ताचे तकलेचे केंस मेंढऱ्याचे लोवे इतले नितळ. ताचे शिवासून एका उज्याचे आकट्या परी आनी ताची चाकां जळत्या उज्या सारकी. ताचे मुखार एक उज्याची नोट व्हांवताली. हजाराचे हजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्याय सभा भरली आनी पुस्तकां उगडलीं. हांव म्हजे
रातचे दर्शनात तेलून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो सर्गीच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काला लुगां आदल्या शी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका अधिकार, मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळे पर्जाचे, राष्ट्राचे आनी भासाचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे सम्राज्याचे केन्नाच निसंतण जावचें ना. देवाचे उतर हे. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोत भरला. परतून म्हणुयात, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोत भरला. बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा मुखार संतोषाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाचे मनशाक असली वाखाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. 10 ताराची किन्नरी धरून ताका सोडगितां गायात. आमचो जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोत भरला. सर्वेस्पराचे उतर खरेंच खरें. सगळी ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताचे मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोत भरला. आमचो जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोत भरला. राष्ट्राच्यो मांडण्यो सर्वेस्पर फिस्कायटा. पर्जाच्यो कल्पना तो निर्फोल करून सोदता. पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सासनाची. ताच्या काळजाचे अत्रेक संस्थीचे संस्थीक तोखतात. आमचो जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोत भरला. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. मनशाच्या पुता मुखार खात्रीन उबी रावूंक, मागणे करूंक जागृत रावात. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सोबे हासो. तुझे सोबे आसो. लुका बरमणे चित्रपिसाचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सोव्या म्हयन्यात नाझरेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोडून धाडलो. दाविदाच्या गोरडांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें तर जालें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भायर वचून देडुतान म्हणलें, नोमान कुरपेन वरळी, सोमी देव तुजे जाय आसा. आनी उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी नोमान कसलें जाय ते चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारिये, तुका तर देवा थंय कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गुरबेस जातली आनी एका पुताक पोरसूत जातली आनी जेसू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली. आनी ताचे बापाय दाविदाचे शिवासन दोनी देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोरव्याचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारियेन दुताक म्हणलें, म्हाका धाडल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटूच हें कशें घडटलें. आनी दिवदूतान म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची सोक्ती तुजे सावडी घालतली. ह्याच खातीर तुजो जल्मतलो ह्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी सोयरी इलिझाबेथीन तिणें जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वाचती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्याय जनांत तसलें कांयच ना. तेन्ना मारियेन म्हणलें,
ही आसा हांव देवाची चाकून तुजे अतराप्रमाणे म्हजे सवें घडो आनी देवदूत तुजे सशिल्लें करसल्लो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ परतो महान हे. बरें, आमी हे पावटी लादीन आमी तेच कोत्ताना लादीन कोत्तात तुमी घरा कडेन कोण लादीन कोरिना आतां भायर पडया. तुमी म्हणटली फादर हें कितें आतां आमकां लॉस कोता सगळ्यांक जिरू. इट इज अंडरस्टूड आमी शॉर्टकट मातात न्हू आनी लादींक काट कोतात. हे आनी कोण कोतलो लादी तेच केलें तो पुरो. कित्याक लादींक गेल्ल्या कित्याक लादनीचो मिनींग कितें? वॉट्स द मिनींग ऑफ लिटनी? लिटनी म्हणजे कितें? इट्स अ इंग्लिश meaning. Litany means a prayer consisting of a series of invocation and supplications by the leader with alternate responses by the congregation. म्हणजे एक लोक म्हणटा आनी आमी म्हणला आयज न्हू बोडीवांची राणी आमचे पासून माग, सवस्काची राणी आमचे पासून माग. सो इट्स अ invocation and supplication. Second meaning कितें? A resonant or repetitive chants, cheering praises. Cheering, we are cheer, praises. Magir usually lengthy recitation or enumeration of familiar litany. Okay. So in other words, what is the meaning of litany? Repetition. So in short, it is just another praise. Magne कितें वाकाणपाचें. So you see, litany is a prayer of praising the values. So when we cut litany, we say that सायबिणीक आनी कित्याक वाकाणपाक जाय. It is saying that. So don't avoid litany next time. Another 5 minutes. 15 मिनटो आनी 5 मिनटो दिवपाक जाय न्हय. So this time we have chosen 5 titles of Mother Mary which are common in the litany. ही आमची सायबीण. ओके, ती आतां आख्खे नोव्हेंबर अशी आसतली. आयज कितें टायटल तिजें? वॉट इज द टायटल? बोडव्यांची राणी, क्वीन ऑफ एंजल्स. ओके, आतां दोग जावन बोडवे हाडले धरून. हे दोग जावन बोडवे म्हाका मेळ्ळे. ओके, कम हियर. अशी ही भुरग्यांक, पूण आतां कितें जालां, भुरगीं आतां सांडोली आनी बाबडी वाडलोली आयल्यात. आसूं, तुमी फाल्यां मातशें ताका सोदून हाडल्यात भुरग्यांक. ओके, हे नोवेन भुरग्यांच्या सदांच वर्सा वरांक बोण मारता. भुरग्यांक काडात. हांव खंय गेल्या ती भुरगीं, एग्जाम कांय नाय आतां. सो आसतलीं घरा कडेन मोबायल घेवन आनी कितें करतात, मोबायल दिसरात. तर एंजल्स, शी इज कॉल्ड क्वीन ऑफ एंजल्स. She is called Queen of Angels. One title. So today we are going to reflect on this title, Queen of Angels. What it means? जायते बडे आमी म्हणटा लादींक बोडव्यांची राणी. कित्याक काय बोडव्यांची राणी? So all these 9 days we will take one title of Mother Mary. Today we have taken Queen of Angels. Okay? We'll go ahead. Now, this is the crown of Aaron. Aaron is a Kondo, is a brother of Moses in the Old Testament.
The crown had a second fillet of blue lace, a color chosen, a type of heaven, an ornament of honor, a work of power, and delightful to the eyes of beauty. Over this crown was a golden diadem with the inscription, Holiness, holiness to the Lord. The diadem, a fillet of silk, was 2 inches wide, sometimes blue, swinged with pearls or other gems, and enriched with gold. So you see, such rich was the crown of Aaron. Itlo rich crown Aaronacho. What about the crown of Mary? Is married to crown best of Sadoha. But imagine the crown of Mary in heaven, much richer than Aaron. And she is called queen. Why? Because by grace of God, God is queen and empress of the universe. Okay? Saint Athanas says, if the son is a king, the mother who begot him is rightly and truly considered a queen and sovereign. Protestant भाव म्हणटले तिका कितें राणी म्हणटात ते आमचे भाशे मनीस पण बागेंत आतानूच कितें म्हणटा समज तिजो पूत राजा आवय कोण जातली राणी जातली सो इट इज नॅचरल राजाची आवय राणी. So Holy Mother Church has guaranteed that royal title of her. In the Mass of $7, she sings, Holy Mary, the Queen of Heaven and Mistress of the world, stood by the cross of our Lord Jesus Christ, full of sadness. Bari. Next. आणि आम्ही कितें म्हणटा communion verse of the Mass of Our Lady of Mount Carmel, most noble Queen of the world, Mary ever Virgin. And 3-4 great antiphons of Our Lady salute her as Regina Caeli, Ave Regina Caelum, and Salve Regina. आयज आमी गॉस्पल वाचला थंयसर कितें कोतो एंजल कोण एंजल तो एंजल Gabriel. What he says? What is the thing he says? How does angel greet Mother Mary? Hi Mary. अशें म्हणटा Hi Mary म्हणटा. How did angel greet Mother Mary? But how? He knelt down in front of Mother Mary. Otherwise, you will see the picture afterwards of Annunciation. Bodvo, Ankwar, More, Dimi Galta, Dimi. So you see, angels are superior to men. Ami, Ans Bodve, they are higher than men, but he becomes low to Mother Mary, you see. We'll see it afterwards, okay? Yeah. So, there is a story behind Regina Caeli. रोमांच्या शहरांत खंय न्हू एक पावटी वस्काची पिडा आयली वस्काची पिडा in the year 596 आनी पोप ग्रेगरी ताणें लोकांक सांगलें पुरसांव काडपाक ओके टू द चर्च ऑफ आरा चॅली म्हणटा थंयसर आनी सायबिणीचें पिक्चर घेवन तो पुरसांव काडूंक लागलो आनीक हे पुरसांव बागेवन लूक आनी ड्रॉ केलोलें बिकॉज लूक वॉज द क्लोजस्ट टू मदर मॅरी आनी हे पुरसांव काडटना कितें जालें अकस्मात आंश बुडव्यांचो आवाज आयकूंक आयलो वयर स्वर्गार आनी ते सगळे थांबले आनी तेन्ना कितें जालें ताका दिसलें एक बुडवो आपली तोरवार पोत्यांत घालता you see here an angel was seen putting his sword back into its cupboard. The plague had ceased. वस्काची पिडा बंद जाली आनी लोक साळवार जालो आनी तेन्ना ताणें कितें केलें he named that place as Regina Caeli ते वाटेन okay castle of the holy angel. So this is the one miracle took place in Rome when they
called up the name of Mother Mary. Okay? So, आमी म्हणटा न्हू angels. What's the meaning of angels? ताचें काम कितें? तुजें काम कितें रे? तो म्हणटा आपणाक कांय काम दिलें ना मामीन. तुजें काम कितें? So angels आचें काम कितें? They are sent as messengers. Angels means one going, one sent messenger. Angels are God's instrument to tell God's will to man. But the essential function is to serve the throne of God. आजच्या पयल्या वाचून मेकला Daniel gives a magnificent picture. I held till thrones were placed and ancients of days. Okay? So स्वर्गार ते बोडवे आसात. दीस रात ते देवाक वाखाणटात आनी देवाचो संदेश मनशांक दितात. ओके, नेक्स्ट. You see here, this is a picture. This is just one host, chorus of angels. Okay, this is the crowning of Our Lady in heaven. So angels. Okay, all the angels have gathered. Yeah. See here, the picture of Annunciation. Angel Gabriel bowing down to Mother Mary and saluting her as kide? Hail Mary, full of grace. Naman Mure Kurben Bolole. Next. These are the types of angels. Zaidi Bashan Hate. Seraphim, cherubim, thrones, powers, dominions. Okay? Virtues, archangels. So different types, class of angels are there in heaven. Next. आता सायबीण जेन्ना जेजूक जुजे आनी सायबीण जेजूक पळोवन गेली तेन्ना which angel was accompanying them? It's not mentioned. But which angel you think? Which angel? They say it's Michael, Saint Michael, because the devil was after him, after Jesus. So God sent Michael to protect Jesus. And along with Michael, all the other, there will be band of angels accompanying them. Okay. आता पयर आमी 15 तारखेर कसलें फेस्त केलां? सायबिणीक स्वर्गार कुडी वयत स्वर्गार वयली न्हू? कोणें वयली स्वर्गार? All the angels accompanied her. सगळे आंज बोडवे तिका वयर स्वर्गार घेवन गेले. ओके, ऑल. या तुम्ही पळयला सायबीण जेजू जाल तेन्ना एकलो आसलो एंजलू? There were many, but they said angels, okay, angels were there to protect Jesus from harm. Okay. See, they believe that one house of Mother Mary where she stayed in Nazareth, it was lifted up and shifted to one place called Loreto. This is a miracle. They believe that मारयेचें गोर जुंय जेजू जालोलो न्हू नाजरेत ते उबारले खंय आनी एक प्लेस दवरले. This is the house they lifted, house of Loreto. रोमाच्या शहरांत आहा. You go and see if you get an opportunity. So these are the works of angels. जायतीं कामां आहात एंजलांची. So when we say बोडव्यांची राणी, what we mean when we call Mother Mary in the litany Queen of Angels? What do you think she does? What Mother Mary does? She says, she gives a command to the angel, go and look after him, attend his work. So you see how powerful is Mother Mary. Okay? So this is the title that we have.
So Burgiano, I would say Burginant. So let us try to get in close Jibashan, how the angels are in close association with God. We also आमचे भुरग्यांकूय आमी देवाक लागीं हाडपाक जाय. This should be our aim as parents. Try to get your children as close to God like angels. So let this title of Mother Mary, Queen of Angel, help us in this regard. उभी रावया. ह्या वेळार आमी आमची मागणी देवाक उबारुया. धर्मीक फुडारांनी भाशेन आमच्या सरकारी सामाजीक आनी राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्याक दिल्लो अधिकार आनी पदवी देवा कडल्यान येता म्हूण समजून आपल्या खाला आसलोले पोरजेची जबाबदारेन स्वतान नितीन निस्वार्थीपणान सेवा करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आजकाल भारतान बायल भुरग्याचेर बलात्कार अत्याचार घडटा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी तांचे सुरक्षे खातीर फावो ते पावलां मारूंक आनी वायट जाल्ल्या बायल मनशांक न्हीद फावो करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मारिया बडव्यांची राणी सदांच आपल्या जिवितान ज्ञानवीक जाली आनी देवाचेर आपलो बावात दवरलो. आमचेर वायट परिस्थिती येता तेन्ना आमी आमचो बावार्थ देवाचेर थिरावूंक ह्या भाशेन मारी भाशेन देवाक बगूंक आनी देवाची बरी खबर परगटूंक ह्या नोवेनान मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयच्या मिसाची मांडवल करतल्या बागयोन बार्तिलोम्यो ह्या जल्म्याच्या भुरग्यांनी भावार्थान वाडूंक दुसऱ्या सवे ल्हानवीक जावंक आनी मार्या भाशेन देवाचेर भावार्थ थिरावंक बापाचो आदार आनी सायबीन मायेची मजत तांकां मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बोदळ बापाची मागणी मी बल्लां ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमचे कडचो आमचें मन तुज्या जाणवायन बरें परान बरें तें आमकां फावो कर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन.
Sorvespora manun ke amchi dana, manun ke amchi dana. Kudani yokmo, tuka dita baba. Kudani yokmo, tuka dita baba. Sorvespora manun ke amchi dana, manun ke amchi dana. Tutamcha otmya, razvotoloi baba. Tutamcha otmya, razvotoloi baba. Sorvespora manun ke amchi dana, manun ke amchi dana. म्हजे बाबदे आमचे बलिदान सर्वविधा देवा बापाक मानतात असलें सांगून मागा. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या सगळ्यांचे बापा, मनीस जाल्यार तुज्या क्लासपुतान आंकवा मरिता जल्म घेतना तिच्या आंकवा पडी बाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकां आमच्या पातकांतली निवारीन तो पवित्र करूं आनी आमची बेडून तुका बांदता तसली जावं क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारला. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पवित्रा सासणेच्या देवा सर्व काडी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवाय मरयेक आमी नमन करतना एका तळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी गिती पुरगुटाव. आपल्या आंकवापणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या क्लेस्पुताची ती आवय जाली आनी सास्तीक प्रकाशणे संवसाराक फांकलो तुजे जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. त्या देवदेशीन देवदूत आनी सगळो सगळो दरबार तुजी तो महिमा वाकाणटात. तांचे संगाती आमचे तळून मेळून आनंदान तुजी स्तुती आमी गायताव. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा. Sorgi tuka sorgi soiso. Sorvesporaci navi yetan taka soiso. Sorgi tuka sorgi soiso. बाबा करसून पवित्र सगळ्या पवित्रपणाचो सूर तुझ्या पवित्र आत्म्याक गाळून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरण सुसंगेच्या आदी तेणें हुंडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवणाचो सण कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिलें म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी तें पियात, ही म्हज्या रक्ताची खालस. नवे आनी सास्तीक करोडाचें रगत पातकांचे भक्षणी मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस म्हजे पासत तें बारवतलें. हें म्हज्या गुडासा खुरात.
आमी तिसरो जबाब दिवन भावचो करूया. तुज्या खुर्सा आनी पुरुशपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सुमिया संवसाराच्या सुरबुंडरा आमची सुरबुण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी ह्या जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडा गो शेवतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्मा बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की तुमी चेर बेसारले तुजे पवित्र सभेची उडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागन बापा, फिलिप आमचे गोली बापा, सुमिया आमच्या आदारे गोली बापा आनी सगळे यादिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्संपणाचो बरवास मेल्यान ते आमच्या बाबा भुनीची काकूत कर. तांकां तुजे ज्येश्ठाकुत मेळना समेस्तांक तुजे इम्पोज उडे तुमकां मोळे पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आयज नोवेन दिता रोजालीन फेर्नांडीस ह्या आमचे भुनीचेर आशिर्वाद घाल आनी ताच्या कुटुंबाचेर. तांकां तुजे सगळे आंकवार अशें आंकवार मरे देवाचे माये संगाती तिचे पती बागेंदर साहेब बागेंदर वृता आनी सर्व करतका मानवले ते सगळे भक्तां बरोबर सासुडिस्कांत आमकां वांटो दी. ताचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. बोडवे जावन आसात देवाचे दूत देवाचे काम करतात देवाचो संदेश दितात आनी आंकवार मरिया जावन आसा बोडव्यांची राणी. तर जे भाशेन देवाक आमचो हुस्को आसा ते भाशेन त्या हून आंकवार मरेकूय आमचो हुस्को आसा. ती बोडव्यांक सांगून आमकां राखूंक लायता वा आमची कामां करूंक लायता. तरोच बाबा देवाचे पदवेचेर दी म्हूण आमचे बाबा म्हणून आमकां जोड एकले देवाची कृपा मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी सरकार सुता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां तळ्ळेन पडूंक दिनाका पूण वाड्यांतली आमकां निवाल. सर्वेस्पराचो वाड्यांतली आमकां निवाल दोया करून जिवितांत सोबत आमकां दिसुकीच्या आसकाक आनी आमच्या सर्वर्ण राज्य दिसाचेक आमी बोरभाशेन वतेकता तर आमकां तुजी दार काकृती सर्व पातकांनी सुटोय आनी सर्व आघातांतली वाटाय. सुमिया जरुरीसा तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळतेचे दीस घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तुका शांती दिता. तूंच तुका एकपणान सांबाळ जो जियेता राजभर चलयता सासणुच्या सासनांक सुम्याची शांती सुद्दां घाल. तुमची सवय आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप कातोले आमची काकूत देवाचे शिले संसाराचे पाप कातोले आमची काकूत देवाचे शिले संसाराचे पाप कातोले आमकां शांती दे शांती दे. हो जन आसा जेवू जेजू जो आमकां जण एकल्याक आपल्या आवयच्या आस्त्रेकाल रावंक तशेंच आपल्या बापाचे पदवेचेर थीर गोड बावा दवरूंक उलो करता. अशें जेवणान तुमी सगळीं हांगा सुटल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना
पूण तुज्या कास्त्रान म्हाका भलायकी मेळची.
उबे रावया. प्रार्थुया. कोणबळ बापा बागेवन अंकवार मरेक आमी मानतना तुवें आमकां सुगीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोषपुरी जाल्या आनी विस्वासान तुका कोलो मारता. तेच अंकवार मायचे देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्या संडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूं म्हूण आमकां कोरपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुताचे तुजेर हावी. मातशें बसूया. आजच्या मिसाची मांडावळ केल्ल्या टिचे आशा टिची फिओनाचे जोम्यान ताका शाबासकी भुरग्यांनी बरी भाशेन वाचप केलें आनी दुसरी मांडावळ केली ह्या पासत. आतां मिसाल्या उपरांत कॅन्टीन आसा आमच्या पीटी आमी जाणा एक आमच्या ह्या वर्साक एक जोमो आमी काडला पीटी म्हणजे आवय बापूय एकठांय जावन एक ग्रूप केला. तांणी कॅन्टीन घातला तर जो फायदो मेळटला तो दोतोनीच्या वावराक तुमी कितें कॅन्टीनांत वस्तू घेतल्यो आनी आमच्या दोतोनीच्या वावराक आदार करतले म्हूण आमी रावता. तशेंच जे भाशेन हांव सदांच म्हणटा भुरग्यांक हाडात हे नव्यान भुरग्यांचें वरसभर तांकां ट्युशन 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 आनी ट्युशन दिवन तुमचीं भुरगीं आयकतात मागीर तुमकां शब्दां सांगतात. ट्युशन पासून आसल्या आसतना हे नोवेनाक 9 दीस सॅक्रिफायस करात. सावी तुमचेर आशिर्वाद घालतली. जाते वडी आमी संवसारी वस्तू घालतात देवाची वस्त घालपाक फाटीं आनी मागीर आमकां भुरगो मागीर खोंकें दाखयतात. मागीर तर भुरग्यांक ते भशेन हाडची म्हूण हांव रावतां. फाल्यांक दुसऱ्यांक सांगची जी येवंक लागताणी. भुरग्यांक प्रॅक्टीस गायनाची जावं वाजोवपाची आमी आनी ऑल्टर सर्वर्स ते लिस्ट करून घातला. तुमी मातशें पळोवचें आनी ताका ताचे डेज मार्क केले तेन्ना तुमी भुरग्यांनी वाजोवचें म्हूण हांव रावतां. उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सपदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. बसून ह्या क्रिस्ताचे शांतयेंत तुमकां धाडटा. सगळीं बरोबर म्हणुया. फिरगोजेच्या ल्हान क्रिस्ती समुदायान पासत आनी देव आपोवणे पासत मागणे. देवा आमच्या बापा रोमाक थांव तुवें तुज्या एकल्याच पुताक मनशा कुळाचो ह्या म्हूण नेमलाय. तुज्या पवित्र आत्म्याक आमच्या फामिलीचेर दिवूंक दी म्हूण आमी तुजे लागीं प्रार्थना. पवित्र आत्म्याच्या आसण्यान आमच्या फिरगोजेच्या ल्हान क्रिस्ती समुदायाक गोड जावं आनी तुटून आसलेल्या पासांनी घडून तांच्या एकवटान आनी वावरान क्रिस्ताक दाखल करूंक आनी देव आपोवणी तांचे कडल्यान उपसूंक आमी मागता. सोम्या जेजू आमकां पवित्र यादनीक आनी म्हत्वाची दी. मिसाची भेट समोरपूंक ल्हान तुजे सोशी हाडून बाबात्यांचो भावाक अदीक रावून शुभ वर्तमान सगळ्यांक लोटून पाक्यांक बक्षणें फावो करूंक जिविताच्या उंड्या वरवीं आत्म्याची भूक मारूंक पिरेस्तांक आनी मरणाचे तोडेर आसलेल्यांक बुजवण दिवंक तुजे राज आमचे मदें स्थापूंक मारी आमचे महायाज्ञिकाची आवय आमचे पासत माग आनी आमकां अदीक पवित्र याज्ञीक आनी म्हत्वाची जोडून घे. सांज बाबतीस आमचे पासत विनोदी कर. आमेन.
Taranoma, Doriacha Taranoma, Devak Poslole, Devak Poslole, Devak Poslole Mai, Aquari Sodat Aqua, Aquari Sodat Aqua, Sorgicha Daranoma, Sorgicha Daranoma. मग आमचे पासून भोवभाग्यवंत मोन साहेबिणी Amka fawzawcha Jesu Christan vasayla te. प्रार्थुया सर्वेस्पर आमचे बापा, आमी तुजी भुरगीं तुज्या आमच्या पातकांचेर बोगसणी मागता. आमचे कोडण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांगना देखून तुजे पुता आमच्या सुम्या आवयचे विनोणीन आमकां सोडवण मेळो. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवे देवाचो दर आमचे सोबे आसूं. Viswas natui, viswas